रामकृष्ण हरी. बोला. तर तुका अशें कित्याक दिसलें की वाडयेक वचपाचें? एक देवाची एक भक्तीसाठी म्हाका एक वारयेक 2017 पासून वचनचें जाल्लें, पण शेताची कामां आनी कितें कितें कामां आसलीं तेका लागून म्हाका तें शक्य जावना. आनी आतां गेल्या वर्सा सुद्दां वचपाची जाली पण फॉर्मां मेळोंक ना म्हणून वचोंक ना. आतां हे वर्सा पयलींच संवसार पाडयेकच फॉर्म भरून रेडी जालो आनी एक वारी करून येयलो. तुका कितें दिसलें तूं गेलें ते अशें एक दोन दीस तुका कशें गेलें तुजें अशें? कानांतसून हितूनसून सगळ्यांतसून धोर येयलो सारको. वारी ती कितें न्हू ती म्हाका कळ्ळी, पण तरी पण त्या पांडुरंगान म्हाका कसो तरी पावयलो. म्हाका शक्यच नासलो. मी पयलेच दिसा इतको जाम जालो आनी म्हाका वारी पावचय ना असो म्हाका दिसलो. पण पयलेच दिसाक म्हाजे दुसरे उठल्या बरोबर म्हाका आनी तेज येयली आनी फुडें चलूंक लागलो. तुका अशें केन्ना दिसोंक ना परत येवपाचो कसो? शक्य ना. एकदां गेलोय न्हू तो वारी कसो तरी पावतलेच असो म्हणून गेलो. पण तुका केन्ना अशें दिसोंक ना ना, आपूण फाटल्यान मी पळोवंकच ना. गेलोय तो म्हटलं वारयेक कसोय जालो तरी पावतलेच म्हणून. आनी तुका अशें तूं आमकां सांगूंक शकता की तुका कशें दिसलें आपूण वारयेक गेलो तो सगळो परत अनुभव आपलो? फुडें फुडें पावले न्हू एक दोन दिसांनी मातशे खूब त्रास जाले, पांयांक पडिले हें जालें. पूण 2 दिसांनी एक म्हाका माऊली थंय मेळ्ळी. तेणी म्हाजी इतली सेवा केली न्हू, मी फाटले सगळे त्रास जाल्ले सगळे इसरानच गेले थंयसून. परत तो एक पांडुरंग थंय सारको उबो रावल्या सारको म्हाका थंय उबो रावलो आनी इतली म्हाजी थंय सेवा केली. सारकी खाटीर न्हिदोंक दिलें, खतखतीत पाणी दिलें आनी तेणी इतली सेवा केली म्हणजे सगळे फाटले दुख्ख मी इसरान गेले थंयसर. आनी जेन्ना तूं चंद्रभागे नदीन बी न्हाले तेन्ना तुका कशें दिसलें? चंद्रभागेन जेन्ना 4 किलोमिटर पावले न्हू ते केन्ना चंद्रभागेन धांवान अशें जालें. आनी मेन म्हणजे असो जालो की अर्दे वारयेर दंडाधिकारीन फाटीं सरलो. म्हणजे ते दंडाधिकारीचें काम म्हाजे कडेन गुरुमाऊली येयली आनी म्हाज्या पांया कडेन बसली आनी म्हाजें म्हणालें एक काम अडलां आनी तूं तुजे कडेन आसा. हांव म्हणलें कसलें काम तुजें अडलें न्हू, कसलेंय सांग मी तें करूंक तयार आहा. तुझें अशें अशें सांगलें. मग आतां नाविलाज जालो म्हाजो. दंडाधिकारी म्हणजे मोठें काम सारकें, पूण तेणी तेच्या आज्ञेक लागून म्हाका तें करचें पडलें आनी तें काम घेतले बरोबर म्हाका ती सगळी वारी सांबाळून फुडें व्हरची पडली. दंडाधिकारी अशें तुका कितें सांगलेलें काम अशें? दंडाधिकारी म्हणजे सगळी वारी व्हरपाचेंच काम दंडाधिकाऱ्याचें. अध्यक्ष सुद्दां फाटीं. मेन दंडाधिकारी फुडलो दंडाधिकारी व्हरपाचें काम वारीची सगळी जबाबदारी फुडल्या दंडाधिकाऱ्याची आनी तें काम म्हाज्या हातीन दिलें. आनी विठ्ठलान म्हाका इतलें म्हाका अशें दिसलें मनान की म्हाका मी काय वारयेक पावचो नासलो, पण पांयान पयलीं पंढरपूर आजून पावूंक नासलो आनी पंढरपुरान म्हाका विठ्ठल पांडुरंगाचें अशें दिसलें की तूं बश्टो येवं नाका, हे अलंकार घालूनच ये आपले भेटीक अशें म्हाका दिसलें. आनी खरेंच म्हाका मनानसून सारकें एकदम हें भाग्य म्हाजें जालें अशें. जेन्ना तूं पंढरपुरा असो पावलो देवळा कडेन तेन्ना तुका अशें दर्शन बीन अशें कशें? दर्शन अशें शक्य ना. दर्शन म्हणजे फक्त भायरसून मुक्त जातलें. तशें दर्शन इतल्या लोकांनी न्हू, करोडांनी लोक थंय बश्टो पांय घालपाक सुद्दां शक्य ना. पण दर्शन तशें ह्या दिसांनी तर मेळोवपाच शक्य ना. मूक दर्शन सुद्दां भायरसून मेळोवंक शक्य ना, इतली गर्दी. तूं जेन्ना दर्शनाक थंय पावलो, दर्शन बीन घेतलें तेन्ना तुका कशें दिसलें अशें मनान? एकदम सारको पांडुरंग म्हाका मेळ्ळो कसो दिसलो. थंय पावलें हेच म्हाका पंढरपूर म्हाका धन्य जालें मी असो म्हाका दिसलो. वारयेक वयताना बीन अशें तुका कितें अशें प्रॉब्लम कितें कश्ट अशें कांयच ना. एक पांयांक बी बारीक छोटे मोटे मातशे मातशे त्रास जाताले. पयलेच दिसा म्हाका इतके हें जालें, म्हाका घुंवळ येवन कितें कितें जाता अशें जालें. पण मातशें तें हेचें उदीक घेतलें, लिंबूचें पाणी मातशें घेतलें. तितून जेवचो नासलो हांव, तसोच दिलो. पण म्हाका दुसरे दीस म्हाका आनीक तेज येयलें चलपाक. रामकृष्ण.